अरे जनता पार्टीचा रुपेश देसाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। रुपेश बाबा, आज तुम्ही महादेवाच्या देवळान दर्शन घेऊन तुम्ही तुमचा प्रचार सुरू केलेला असा, किती सांगू शकता तुम्ही? हांव सगळ्यात पहिले आमच्या सातेरी कुलदेवी हिजे नमन केलें, आमची बाराभूमी ग्रामदेवी कवलो मानलो आणि पयर धारेश्वरीक नमन करून फॉर्म भरले, नॉमिनेशन फायल केलें आणि आज आमचे जगप्रसिद्ध म्हणटा तशें महादेवाच्या टेम्पलान आमी आशिर्वाद घेवपाक येयला। आमच्या मदीं आहा आमची गांवची प्रथम नागरीक सौभाग्यवती संजना भिंगो नार्वेकर, ह्या गांवची सरपंच आणि लोकल पंच ह्या गांवची। तशें आमच्या मदीं आहा आमचे मोले पंचायतीचे सरपंच, डायनेमिक यूथ लिडर आमचो बाब सर्वेश गांवकर। आमच्या मदीं आहा इंट्रोडक्शनाची गरज ना, गोंयभर प्रसिद्ध आहा, एक बरें काम करता, बजरंग दलाचो प्रमुख आणि व्हडली व्हडली सभा हे ते म्हणजे सगळ्यांक सपोर्ट करता। आमच्या मदीं आसा कुळे शिगांव पंचायतीचे आदले पंच बाब नंदीश देसाई आणि म्हाजो खास मित्र। तसोच आमची ही बूथ अध्यक्ष बीन जावन आहा भारतीय जनता पार्टीची संजना नार्वेकर। माझे हे सगळे भाव, सगळे फ्रेंड्स, मागीर आमचे गांवकार एकनाथ, सगळ्यांची नांवां घेना, सगळ्यांचो ह्या वाठाराचो म्हाका फूल सपोर्ट आसा। ओके, आता झेडपी तिकेट दिल्या म्हणून आता तुमचे प्रचार तुम्ही लोकांचे विषय असता ह्या ते आसाच, सो कितें तुमच्या हितून तुमचे हे सेटअप केलेलेच आसतले बाबा, कितें करूंक सोदता, कितें सांगतलो पळय ते? 15 वर्सां जाली हांव भारतीय जनता पार्टीचे सातत्यान काम केलां आणि म्हाजेर विश्वास दवरून भारतीय जनता पार्टीन आमचो अध्यक्ष गोंय राज्याचो दामूबाई नायक आणि आमचो लोकप्रिय नेता ह्या गोंयचो डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हेणी म्हाजेर सामको विश्वास केला। आमच्या ह्या भागाचे लाडके आमदार डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर जे गोंय राज्याचे लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीचे सभापती आहा, तशेंच आमचे आदले मंत्री आमदार हे विनय भाई तेंडुलकर आणि म्हाका हे आमचे सगळे जेन्ना तिकेट दिता तेन्ना धारबांदोडा अशें पळयना, एक मतदारसंघ पळयता। 7 पंचायतीचे सरपंच, डेप्युटी सरपंच आणि पंच असे 57 आसा। हांकां सगळ्यांक विश्वासान घेवन 48 बूथ अध्यक्ष, मंडळ कमिटी, यांची कोर कमिटी सगळे विश्वासान घेवन म्हाजेर एक विश्वास दाखयल्लो आसा आणि म्हाका ही तिकेट दिल्ली आसा। आणि पळोवंक गेलें न्हू जाल्यार म्हाका विरोध असो कोणाचो ना। आमचो आदलो PWD मिनिस्टर सुद्दां जेन्ना BJPन आसलो तेन्ना सुद्दां आमी तेज्या खातीर काम केलें। सो म्हाका ह्या धारबांदोड्या 18 ह्या जिल्हा पंचायत लेवलाक कोणाचोच विरोध ना। धारबांदोडेचो जो पयलीं कित्येक वर्सां जाली सरपंच आसलो बालाजी गांवस, तो आयज खंय तरी BJPन येयला, तेजोय आमकां फायदो जातलो। विरोधक अशें आमचे कोणूच ना, म्हणजे सामकी देवाच्या कृपेन म्हाका अशें दिसता की लढत आहा ती वन सायडेड आहा। हे धारबांदोडा म्हणत जाल्यार पळयत जाल्यार आमी ज्या भाशेन येयला जाल्यार ट्युरिस्ट डेस्टिनेशनूय म्हणलें जाता। फाल्यां ZP जिखून येयलो जाल्यार कितें करता? कित्याक सद्याक सत्ता तर तुमच्याच सरकारा कडेन आसा, गव्हर्मेंटा कडेन आसा। जेन्ना 2015च्यान जिल्हा पंचायत लेवल बरें पयलींच्यान चलता, पूण 2015च्यान जे पार्टी लेवलाचेर चलता आणि 2012च्यान आणि 14च्यान गोंयान आणि केंद्रान डबल इंजीन सरकार जाला तेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट म्हणटा तो कोणूच पॉयंट आउट काडूंक शकना। गोंयान तर इतलो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट भरला। फाटले जो ZP आसलेलो हांगा 2 टर्म आसलेलो, एकदा तो आसलो, एकदा तेजी बायल आसली, तेणी भारतीय जनता पार्टीच्या माध्यमांतल्यान विविध तरेचो डेव्हलपमेंट केल्लो आसा।
आणि त्या सायडीन सुवर्णा तेंडुलकर आसा जे आमचे आज महिला मोर्चाचे अध्यक्ष आहा आणि साऊथ गोवाची जे अध्यक्ष आसले तेजो फायदो आमकां पुरेपूर मेळ्ळो आणि सावड्डे मतदारसंघान म्हणटा ते झेडपीची कामां उरकूच ना म्हणजे मांड जावं किंवा मंडप जावं किंवा जीम जावं किंवा भुरग्यांक खुर्च्यो जावं किंवा बाकीचे बाय उसपोवपाचे जावं म्हणजे सामको डेव्हलपमेंट हो फूल आहा एक कांयच उरोंक ना पूण बाकीचे जे डेव्हलपमेंट उरला हेज्यांनी चड उदरगतीचे आमी काम करतले कित्याक आमी काम करीत येयला आणि भारतीय जनता पार्टी ही इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जावं ह्युमन डेव्हलपमेंट जावं बाकीच्या गोष्टी खातीर प्रसिद्ध आहा जगभर प्रसिद्ध आहा आणि जगातली सगळ्यात चड म्हणजे वोटर असलेले म्हणजे मेंबर्स असलेली ही पार्टी जावन आसा सो इतली तुवें नांव घेतल्या इतले तुज्या फुड्यान आसा तुका भिवपाची गरज ना सामकी ना ओके संकेत बाबा तुमी बाराबर दिसता आणि तुमी बाराबर आसत जाल्यार आनी कितें सांगपाची गरज ना म्हणल्यार जाता सो तुमच्या फ्रेंडाक झेडपी तिकेट मेळ्ळ्या तुमच्या पार्टयेक BJPचे हितून आनी तुमी BJPचे कार्यकर्ता सो कितें सांगूंक सोदता रुपेश देसाय म्हजो मित्र त्याचे बरोबर आमी बरोबर पार्टीची कामूय पयलींच्यान आमी भुरगेपणानूच सुरवात केल्ली पार्टेन आतां एक नवो पायंडो घातला म्हणजे सगळे युवा वर्ग तांकां फुडें हाडपाचें इलेक्टोरल हितून ऑर्गनायझेशन हितून आनी आमचो मंडळ अध्यक्ष जर सगळे पळयले जाल्यार 35 to 45 हे जितलेच काडपाचें म्हटलां कित्याक तर फुडलें जनरेशन आसा तें परत आतां येवपाक जाय आनी नवे आयडियाज ह्यो सगळ्यो लोकां मदीं पावपाक जाय पक्षानूय आसतल्यो किंवा सरकारानूय आसतल्यो म्हणून आतां झेडपी बरें आमी आतां सगळे राज्यांनी जर पळयलें जाल्यार सामके 25 वर्सांच्या भुरग्यांक सुद्दां तिकेट दिवन आमदार केले खासदार केले तशें झेडपीचेरूय पार्टीन विचार केलो की भुरग्यांक दिवपाक जाय म्हणून आनी रुपेशाक तिकेट दिली ताका लागून पार्टीचे आमी सगळे जाण धन्यवाद म्हणटा आनी आमी म्हणटा की डबल इंजीन जाय कित्याक जर तुमी ज्या जाग्यार भाजपची सरकार ना जाल्यार थंय पळयलें जाल्यार कर्नाटकान तुमी आतां हांगा आयलात बॉर्डरीचेर कर्नाटका हांगच्यान जर रस्त्यान वचत गोंयचो रस्तो ज्या जाग्यार सोंपता थंय बरो रस्तो सोंपता ते नंतर खोडपडो रस्तो सुरू जाता कित्याक जाता तें थंय डबल इंजीन सरकार ना वयर सेंट्राक आमचें सरकार कर्नाटकान काँग्रेसचें सरकार तेंच गोंयान बरो रस्तो आसा बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर गोंयान दिश्टी पडटा कित्याक डबल इंजीन सरकार आहा आनी हें झेडपी जर जिखून दिलें जाल्यार ट्रिपल इंजीन जातलें म्हणून झेडपी आपूण जर कितें स्वता काम करूं शकतलो जाल्यार तें इंडिपेंडंट किंवा ज्या पक्षाची सत्ता ना तें आनी तो जर झेडपी निवडून आयलो जाल्यार ते काम करूं शकना म्हणून भारतीय जनता पक्षाचोच आमकां झेडपी निवडून हाडपाक जाय आनी ह्या मतदारसंघान हो मतदारसंघ असो आसा इतलो व्हडलो आसा म्हणजे हेवटेन गेल्यार शेजाऱ्याक आमकां वाळपय मतदारसंघ तेवटेन गेल्यार शिरोडे मतदारसंघ एक कुडचडे मतदारसंघ हांगा सांगे आनी कर्नाटक सगळें लागता आमकां इतलो रीच की एक टायमार ह्या मतदारसंघांतल्यान 23% रेवेन्यू स्टेटीचो ह्या मतदारसंघांतल्यान वतालो म्हणजे मायनिंगाचो वतालो बाकीचे सगळे मतदारसंघान असो बारीक आशिल्ल्यो सगळ्या मोठे जर मायनिंगाची एक्टिविटी आसल्या हितूंतल्यान आशिल्ल्यो हांगा दूधसागर आसा हांगा म्हादेवाचें देवूळ हाका इतलें म्हत्व आसा इतलें वर्साचें आनी ती कशें हें म्हादेवाचें देवूळ आसा हांगा बायोडायवर्सिटी जर पळयलें जंगल रान पळयलें जाल्यार इतली बरी नॅचरल तुका ब्युटी आसता आनी खंय दिश्टी पडपाना असो इतलो सुंदर मतदारसंघ मायनींग बंद पडिल्ले कारणान आमी मातशे लोकांचे फायनान्शियल स्थिती मातशी कठीण जाली पूण तरी आसतना लोकांनी तग धरलो कारण भारतीय जनता पक्षाचें सरकार वयर आशिल्लें सेंट्राकूय आशिल्लें आनी हांगाय आशिल्लें तितून झेडपी प्रत्येक फावटी भारतीय जनता पक्षाचोच निवडून दिला आतां ह्या खेप नवो चेहरो दिला भारतीय जनता पक्षान यूथ दिला नव्यो आयडियाज येवच्यो ह्यो सगळ्यो तुमकां ऑपॉर्च्युनिटी रिसोर्सीस आहा ते सांगल्या ते एक्सप्लोर करपाक वय जर जालें जाल्यार आमकां जेन जिकीर जाय तें खबर आसना म्हणून पक्षान विचार केलो की भुरग्याक दिवपाक जाय आतां नव्यो आयडियाज येतल्यो आनी जें कितें थोडेशें कितें गोश्टी उरल्या सगळ्यो जाल्याच जाल्यार हें ट्रिपल इंजीन सरकारांतल्यान सगळ्यो रुपेशाल्या हातींतल्यान सगळ्यो झेडपी जातकीर पुरी जातल्यो अशी अपेक्षा आनी डेफिनेटली इतली तेप आमी म्हणजे ह्या खेप हेजे पयलीं जर केन्ना भारतीय जनता पक्षाचो कॅन्डिडेट जिखला जाल्यार आमी सगळे भोंवता आसतना रुपेशूय सारको दीस रात झटून मरून काम करतालो आमी पळयलां सो तेणें दुसऱ्या खातीर काम केलां डेफिनेटली ताका आपल्या स्वता खातीर कशें जिखप हें एक म्हणल्यार मतदारसंघ BJPचो भाले केल्लो आनी ताका एक्सपिरियन्स आमचो सगळ्यांचो आसा तितून तो डेफिनेटली ताचो जज जातलें आनी सगळे कार्यकर्ते आयच्यान जी प्रचाराची सुरवात जाल्या दिसान दीस हो व्याप वाडत रावून आमी 22 तारखेक तुमकां रिजल्ट म्हणजे केन्नाच मेळूना तितले मताधिक्य ह्या मतदारसंघान आमकां रुपेशाक मेळटलें ह्या स्पिची तुमी उलयल्या युथांक मोटिवेट जावंक जाय यूथ फुडें हाडपा म्हणून हितून झेडपीन जालां तशें फुडेंय जावचें म्हणून जातलें म्हणून दिसता तुमकां हिंगच्यान युथानूच फुडें सरतले मे बी इट इन एसेंब्ली ऑल्सो ताका खूब फॅक्टर आसा म्हणजे यूथ इंडियन 65% यूथ आहा पूण पार्टी पळयता आसतना विनेबिलिटी पळयता
ताका कॅलिबर तेजो पळयता, बाकीच्या पक्षान तेजें कार्य कितलें आहा तें पळयता, हे सगळे हितून जर तो फिट जाता जाल्यारूच ते दिता. हितून खंयचे यूथ आसा तेणी फुडें सरले, म्हणजे रुपेश फुडें सरलो, ह्या मोमेंटाक आतां रुपेश सोडून दुसरो चेरो तांकां दिसूना म्हणून रुपेशाक दिली. अवेलेबल जर आसा जाल्यार पार्टी डेफिनेटली विचार करता, अशें सगळ्या राज्यांनी तरी आमी पळयलां. आनी फुडें तशी पार्टी विचार हो करचीच पडटा, म्हाका काळाची गरज आसता ती. नवें जनरेशन येवप, नवे आयडियाज येवप पक्षान, सरकारान, हें एक काळाची गरज आसता. आनी डेफिनेटली पार्टी आजून पर्यंत पळयता आनी फुडें पळयतली अशें. यू आर रेडी टू टेक द लीड फुडें यूथ म्हणटा तेन्ना? ना, आजून पर्यंत तें सांगप प्री मॅच्युअर्ड जातलें. पूण आत्तां कितें आसपाचें अशें, अदरवायज सुद्दां आमी पक्षा खातीर कितें काम करता तें करतात. अदरवायज आमचें कितें कॉन्ट्रिब्युशन आसता, आयज झेडपी खातीर आसा, फाटीं लोकसभे खातीर आशिल्लें, फुडें विधानसभे खातीर आमचें कितें कॉन्ट्रिब्युशन जें पक्षाक दिवपाक जाय पळय तितलें दिवपाक रेडी आहा. मॅडम, तुमी सरपंचींचे, सो सद्याक जो BJPचो ZP कॅन्डिडेट आसा, सो कशें आसतलें हिंगा आनी कितें महादेवाक सांगता? नमन करून हांव हांगा कॅन्डिडेट म्हणून सरपंच म्हणजे पंच म्हणून निवडून फक्त आमच्या रुपेश बाई, आमचो अजय, मागीर सिद्धेश, सत्यवान बाई, मागीर जिटू हेंच्या म्हणजे तेंच्यांनी म्हाका उबें राव म्हणून सांगलें आनी तेंच्यांनी तूंच कॅन्डिडेट सारकें आसा म्हणून सांगलें आनी तेंच्यांनी म्हाका उबें केलें आनी ते ह्या पदार म्हाका तेंच्यांनी पावयलें. आनी तशेंच म्हाका सरपंच पदार सुद्दां आमच्या हेंच्यांनी सगळ्यांनी सपोर्ट करून म्हाका सरपंच म्हणून हें पद दिलें. आनी तशेंच हांव भाईच्या फाटल्यान म्हणजे आमी सगळे फूल आमची टीम आसा ती भाईच्या फाटल्यान रावतली आनी ZP कॅन्डिडेट म्हणून आमी भोवमतान ताका निवडून हाडटले आनी आमी सपोर्टान सगळे फुडें सरतलीं. तशेंच आमचो सर्वेश मोलेचो सरपंच ते सगळे सातूय हितुरले सरपंच पंच बी सगळे सपोर्ट करून आमच्या भाईक सगळे ZP म्हणून निवडून हाडटले आनी भोवमतान म्हणजे खूब मतांनी ताका निवडून हाडटले. सर्वेश, तुमी सरपंच आसा, डिफिकल्ट जातालें वो इट्स इजी फॉर तुमकां जिखून हाडपाक? आतांच आमकां संकेतान तशें रुपेशान सांगलेलें आसा की डबल इंजीन सरकार जो चलयता तो आमी सगळो रिजल्ट पयल्लो आसा आमच्या गोंय राज्यान, किंवा रस्त्याच्या बाबतीन किंवा खंयचोय डेव्हलपमेंट जाता त्या बाबतीन आमी सदांच रिजल्ट पयल्लो आसा. आनी रुपेशाचें कितें जालां, रुपेशाचें जालां आतां टिबल इंजीन सरकार, म्हळ्यार रुपेशा फाटल्यान टिबल इंजीन लागलेली आसा. एक म्हटल्यार आमचो जो आमदार आसा डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर तो, सेकंड म्हटल्यार बालाजी गावस जेका सगळे जाण वळखता आनी बरे तरेन तेजी पंचायत तेणी सांबाळिल्ली आसा तो आसा सद्याक पळय. दुसरो म्हटल्यार संकेतूय येयल्लो आसा. मागीर विनय बाईक आमी विसरपाक शकना, कित्याक विनय बाईनूय ह्या मतदारसंघा खातीर भरपूरशें कितें केल्लें आसा. आनी ही सगळीं इंजिनां सद्याक रुपेशाक तशेंच तेवटेन आमच्या सावड्ड्या मतदारसंघान मोहन बाईकूय निवडून हाडपाक लागलेली आसा. आनी नक्की खबर आसा की यूथ हे आयज रुपेश बाईच्या हांगचे यूथ मेळिल्ले आसा. सगळे यूथ जे आसा आमच्या सावड्ड्या मतदारसंघान, तशेंच आमचे जे 4 पंचायती आसा ते सगळे यूथ रुपेशा वांगडा आसा. कित्याक रुपेश ही खरी बरी व्यक्ती आनी तो सगळ्यां वांगडा लोकां वांगडा ग्रावंड लेवला वयल्यान काम करपी हो मनीस. आनी हेका निवडून हाडपाक आमी सगळे जाण फुडें आसा आनी खरेंच बऱ्या मतांनी निवडून येतलो हे खात्री आसा आमकां. तुमचें मत कशें आसा जेन्ना BJPन एक यूथ लिडराक टिकेट दिलेली आसा ZP? पयले खातीर हांव नंदीश देसाय, एक्स पंच मेंबर विलेज पंचायत कुळें. तसोच हांव सावथ गोवा BJP अध्यक्षूय आसा आनी बेस्ट सोशल वर्कर म्हणून म्हाका दोतोर प्रमोद सावंतान सन्मानीतूय केल्लो आसा. हें सांगपाचें म्हणल्यार मोठेपण न्ही, पूण तळागाळांतल्या लोकां खातीर कितें करप हें आमच्या मुख्यमंत्र्याक चड खबर आसा. तुमी आत्तां प्रश्न केलो आमच्या हाका युवाकूच मुखार काडटले काय कितें. हांव सांगपाक सोदतां की एका घरान जाणटी नेणटी सगळीं एका घरान रावता. तशेंच दोतोर प्रमोद सावंत आसा ताजी हें तो अशें मानता की गोंय हें आपलें घर. घरांत जाणटी आसता, भुरगे आसता, सगळ्यांकूच तो कितें ना कितें खंयच्यान तो हें करपाची आपली ताजी इच्छाय आसा आनी ताची तो तशी आपली धमकूय दाखयता. आनी दुसरें म्हणल्यार तुमी आत्तां म्हणलें दिवपाची गरज ना, ही गजाल खरी. कारण ताणें आपली डॉक्टरकी पेशांक खुबशे लोकांक बरेंय केल्या, आपल्या ताजो हातगुणूय बरो आसा. तशें गोंय राज्या खातीरूय ताजो हातगुण सद्याक तरी तुमी पळयता खुबसो बऱ्याक पडला. आतां कितें आसा, तुमी प्रश्न आयलो ZP कॅन्डिडेट आमकां पार्टीन जो दिल्लो आसा, जे माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, तशेंच आमचे दामूबाई, तशेंच आमचो हांगा आसा संकेत बाब आर्सेकर, आनी सगळ्यांनी ताका जो निवडलो आसा
तातूंत अशें आसता की BJP पार्टी म्हणल्या कारणान कारण कशें आसता, एकट्याक कोणाकूय केलो म्हणटकीर ताजे फाटल्यान सगळी पार्टी जावं पार्टीचे कार्यकर्ते आपले मन सोडून काम करता. ही परंपरा म्हाज्या भुरगेपणांतल्यान आयल्या. कदाचित आतां म्हाका एज जाली आसतली, एक 50साचेर पावलो म्हणटकीर कितें आसता, सगळे पिक्चर सारके कळटा. पूण तशें ना, सगळ्यांक वेगळे वेगळे पदाचेर ते मान दीत आसता. कारण रुपेश हो युवा असल्या कारणान ताका चड ताकदय आसा. तशेंच विनय बारी सारको बुजुर्ग सारको आनी ज्येश्ठ नेता ताजे फाटल्यान आसा, म्हणून ताका भिवपाची कांयच गरज ना. सो डिफिकल्ट काय आसपा ना. डिफिकल्ट कांय ना आनी भिवपाची गरजूय ना, म्हणल्यार तुका सामकें कळ्ळें आसता. ओके थँक्यू. ओके.